हांव तेका तोलेन फटशें बिल घातलं वयर सकयल ते ओके आमी अंडरस्टँड करता पण मॅक्झिमम जी रियलिटी आहे ही कोणाची पॉलिटिशनाचेर न्हू तुमचेर कसलो प्रेशर हांव फुल तो गोवन आम्ही माजाल वाड्यान येयल्ली हा आसगांव नियर पालोटी इन्स्टिट्यूट आनी हांगा सरपंच वॉर्ड मेंबर्स सगळे VDC मेंबर्स आनी आख्खो गांव हांगा येयल्लो हा. दिस इज रिगार्डिंग दॅट proposed construction which is going to come by Rio. तांकां जाय एक्सेस तेंचे प्रॉपर्टी आनी एज पर हायकोर्ट ऑर्डर WRDन हुंय तांकां ऑलरेडी एक्सेस बांदपाक हे दिल्ले हा परमिशन दिल्ले हा. सो आमच्या लोकल लोकांचो हुस्को की हांगा आख्ख्या हे जे उदक येता दोंगराचे हितून कल्वर्ट बांदलो जाल्यार उदक कशें आय मीन दीस इज अ लायफ लायन हांगा हे पळय आतां तूं उबो आहा रस्तो केदो धाकटलो पळय तो रस्तो धाकटो आनी येद्दे व्हडले कन्स्ट्रक्शनां थंयसर येतली आमकां ना उदक पिवपाक सारकें बिल्डर येयले म्हणटकूच ते मारतात बोरवेल लोकांची सायडीची घरांची भांयो सुकतात. आमचो लोकांचो फकत हुस्को की आमचो हे लायफ लायन हा हे नल आहा तितून WRDन परमिशन दिवंक फावना फॉर कन्स्ट्रक्शन ऑफ एक्सेस कालवट फॉर देम कित्याक ग्रीनरी पयले सद्या ग्रीनरी झाडां येवन ती आय मीन कन्स्ट्रक्शनां येवन सगळीं झाडां उडयतात. सो हेकाच लागून आमी इन्स्पेक्शन केल्लें हा. आमी हुंय वचोंक जाय तितले मिनिस्टराक CMाक हांगा मेवतले आनी हो लोकांचो हुस्को आहा पळय तो हाव बेस्ट आय कॅन सॉल्व एज अ MLA आय वील ट्राय. रिओ बिल्डराची जी प्रॉपर्टी आहा एप्रोक्सिमेटली 800 to 900 आणि ते प्रॉपर्टीक वे ना म्हणून ती प्रॉपर्टी तेणेन कितें केला हो आमचो मेन रोड आतां हांगा पळयता जाल्यार 3 मीटर रोड ना आनी हांगा PWDचो कल्वर्ट आहा आनी सारको कल्वर्ट डॅमेज जाल्लो आहा केन्नाय हो म्हणूंक शकता. रिओन 1 वर्स पयलीं हांगा एक परमिशनाक फायल घातलेली पंचायतीन आनी त्या टायमार तेणेन WRDचे टेक्निकल घेवन येयल्लो पंचायतीन फायल घातली पंचायतीन ती फायल तेची इन्स्पेक्शन केलें आनी ग्रावंड घातले आमी की हांगा तर कल्वर्ट क्रॉस करीत म्हणजे हो जो अंजुना मेन नाला आहा आनी ताका हांगा T जॉयंट जाता वरसून आनी एक नाला येता आनी T जंक्शन जाता. T जंक्शन जाल्या उपरांत पावसान सगळें उदीक रस्त्याच्या लेवलाक आसता. तुमी हे पळयताले जे फोटो पासून आहा पळयात हे फोटो आनी आतां जर तेणेन क्रॉस कल्वर्ट घातलो म्हणजे 12 मीटर तेची लेंथ आहा ब्रेथ आहा तेची 6 मीटर. हांव इतकें सांगूंक सोदतां की हे सगळो ग्रावंड घालून आमी तेची फायल रिजेक्ट केली 1 वर्स पयलीं तेन्ना तेणेन BDOन ती चॅलेंज केली. BDOन म्हाका पर्सनल फोन करून विचारले की हे मॅटर कितें हांवें ताका सविस्तर म्हायती सांगली एज पर रिपोर्ट आमी जो रिपोर्ट केल्लो तेच्या हिशोबान सांगली आनी BDOकूय तें खरें दिसलें आनी BDOन कितें केली ती तेजी फायल डिसमीस केली. तेणी डिसमीस करिना बरोबर DOPन गेलो तो डायरेक्टर ऑफ पंचायत डायरेक्टरान ताका ऑर्डर दिली. ऑर्डर दिना बरोबर सेक्रेटरीक इन्स्ट्रक्शन दिले विदीन 3 days ते लायसन्स दिवचे. सेक्रेटरीन लायसन्स दिले आमी स्पेशल मिटींग घेवन ते परत रिवर्क केले कारण 3 पिलर त्या टायमाक तेणी नालान मारलेले व्हाळान जो आमचो एक्झिक्युटीव नाला 3 पिलर आनी तेन्ना त्या टायमाकूय आमी MLA काडली. MLA काडल्या उपरांत MLAनी ताका सांगलें की हें काम बंद कर आनी तेच्या उपरांत MLA आमकां घेवन WRD मिनिस्टरा कडेन गेली सुभाष शिरोडकरा कडेन. सुभाष शिरोडकराक आमी सगळे विलेजर्स पंचायत बॉडी गेले ताका सविस्तर म्हायती सांगली आनी मिनिस्टरान त्या टायमाचो एक्झिक्युटीव इंजिनियर मिस्टर वाज नाजारेत नन आसलो आतां तो रिटायर जाल्लो आहा ताका इन्स्ट्रक्शन दिलें की इन फ्युचरान खंयच्याच नालान तूं पिलर घालपाक दिवं नाका कारण पिलर जर घातले नाल्यार जो उदकाचो फ्लो आहा तो डिस्टर्ब जातलो आनी उदीक वयर रस्त्यार येतलें. आनी वाज नाजारेत सरान मिनिस्टराकूय सांगलेलें की आपूण ताका आनीक थंयसर वाहन घालपाक दिना आनी एक मिनिस्टरान एक्झिक्युटीव इंजिनियराक सांगलेलें की जेन्ना पळय हो कल्वर्ट स्टार्ट जाता PWD पॉयंटाकसून तेन्ना PWDची NOC घे
जो पर्यंत PWDची NOC ना तो पर्यंत ताका कलवट घालपाक दिवं नाका आनी ईन प्रॉमिसूय मिनिस्टराक केल्ले की आपूण तें दिवचो ना. म्हटल्यार अशें जालें की काही दिवसानंतर म्हणजे 1-2-3 महिने नंतर वाज नाझारेथ एक्झिक्युटीव इंजिनियर ट्रान्सफर जालो आनी त्याच्या जागेचेर दुसरो एक्झिक्युटीव इंजिनियर येयलो मिलिंद गावडे. आनी आमी पंचायत दिना म्हणून तेंच्यांनी फायल घातली हायकोर्टात आनी हायकोर्टान ऑर्डर पास केली की ही जी पळय कलवट आहा तो रिव्हिजन करून दिवचो म्हणून WRDक सांगले. तेंच्यांनी परत तो बिल्डर WRDच्या ऑफिसान गेलो आनी ताका सांगले की आमकां परत रिवायज टेक्निकल दिवचे. तेंच्यांनी ताका रिवायज टेक्निकल दिले आनी तेंच्यांनी परत फायल पंचायतीन घातली बिल्डरान. आमी ताका कितें सांगले जो पळय पिलर आहा तो पिलर खंयच्या जाग्यार येतलो नाल्यान तुका पिलर दिवना. प्रॉपर्टी बिलोंग्स टू PWDची तुवें NOC हाडूंक ना आनी आमकां प्लॅनूय तेणेन सबमीट करूंक ना. 14 फेब्रुवारीक आमकां तेणेन प्लॅन सबमीट केला आनी प्लॅनाचेर टेक्निकल आमकां कांयच दाखोवना. WRDचो एप्रूवडूय प्लॅन ना. एप्रूवड प्लॅन पासून अजून टील डेट तेणेन सबमीट करूंक ना आनी आमी ताका लायसन्स दिना NOC दिना म्हणून तेणी परत हायकोर्टान घातला. आतां 12 तारखेर केस आहा. आयज आमच्या फुड्यान आमची हांगासली MLA आसली लोकल MLA मॅडम डिलायला लोबो. PWD AE JE आसलो तसोच WRDचो AE JE आनी एक्झिक्युटीव इंजिनियर आसलो. बायोडायवर्सिटीचे कमिटीचे मेंबर्स तशे विलेज डेव्हलपमेंट कमिटीचो चेअरपर्सन आनी मेंबर्स विलेजर्स आनी MLA हे सगळे आयज हांगा आसले. सगळ्यांनी एक्झिक्युटीव इंजिनियराक रिक्वेस्ट केला की हे तुवें पळय जे टेक्निकल दिलाय PWDचे NOC घेयनासतना ते टेक्निकल रिवोक कर आनी तांकां सांग की PWDचे NOC हाड. PWDच्या AEक विचारले तो म्हणटा टील डेट तेंच्यांनी अजून फायल घालूंक ना आनी आतां एक्झिक्युटीव इंजिनियर सांगता की हायकोर्टान ऑर्डर दिला म्हणून आमी ताका NOC दिला. म्हाका हांव तुमकां एकूच विचारता हायकोर्टान सांगलें रिव्हिजन कर. प्रॉपर्टी कोणाची आहा ती लुकआउट कोणीन करपाक जाय आसले वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटान. जशें पंचायतीन लुकआउट केले तशेंच WRDन करपाक जाय आसलें आनी तांकां सांगपाक जाय आसलें की PWDचे NOC हाड आनी अशें तरेन सुरळीत केल्ले तितको इशू जावचो नासलो. आतां MLAनूय सांगलां आमकां परत आनी एकदां WRD मिनिस्टरा कडेन अपॉयंटमेंट तेचे घेता आनी हेच्या बद्दल आमी आनी एकदां WRD मिनिस्टराक मेळटले अलॉंग विथ MLA. म्हजें नांव रणजीत पार्सेकर आनी हांव आसगांवचो विलेजर. सो आयज आतां तुमी हे पळयलें आसतलें की हे जे आमचे सरपंचान सांगलां तशेंच आमचे आयज हो जो कन्वर्ट जर फाल्यां येयलो जाल्यार एक्झाम्पल सेट जातले बाकीच्या गोंयान आमच्या बाकीच्या विलेजींनी. हे जर कन्वर्ट जर असले जाल्यार बाकीचे हे जे असले हांकां जर बिल्डर लॉबीक जर इजी दिता जर गव्हर्मेंट जाल्यार फाल्यां आमकां आनी पंचायत कित्याक जायी. पंचायत नाकाच न्हू. पंचायत क्लोज करा. पंचायतीक जर आमी सांगले आमी आजकाल विलेजर अशें वचून पंचायतीक झगडले की हो दिवं नाका हे करूं तें लोकांक व्हॅल्यू ना. पंचायतीकूय व्हॅल्यू ना. हे MLA आतां आमच्या MLAन आयज सांगलां भाशण दिलां आनी आमी MLAकूय सांगता MLAन बरें भाशण दिलां बरी गजाल आहा पण MLAन भाशण दिलें पळय ती रस्त्यार भाशण दिवन फायदो ना. तूं कायदे एसेंब्लीन जाता एसेंब्लीन घाल कितें आतां आमचो इशू हो आनी लँड प्रोटेक्शन जर बील हाडलें जावं तसलें कितें तरी जालें जावं घातलां पळय तें तरी डिस्कशनाक घेया. ते जर आयज जिखले जाल्यार आमी असले इशू आनी केन्ना येवचे ना आमकां विलेजरांक. आनी जर आतां आमचे जर आमकां आयज हायकोर्टान धांवचें पडटा विलेजरांक. आमकां टायम काम धंदो सोडून हायकोर्टान धांवचें पडटा हे मॅटराक. आयज आमी हांगा येवपाचे हायकोर्टानूय धांवपाचे आनी पंचायतीच्या दारार वचपाचे जाल्यार म्हाका सांग आमी आनी फाल्यां हायकोर्ट काडटलो तांकां हे दिया म्हणटलो परमिशन जाल्यार पंचायती कित्याक जायो. पंचायती बंद करपाचे. हांव मागता CMA कडेन आमच्या गोंयच्या CMA कडेन प्रमोद सावंता कडेन की तुम्ही जे तुम्ही जर हे असले जर हे आसा पळय ते हायकोर्टान जर सॉल्व जाता इशू जाल्यार पंचायत कित्याक जाय. पंचायत बंद करपाच्यो आख्खे गोंयच्यो. पंचायती नाका आनी लोकूय आमचे पिशे काय आमी थंय वचून तकली आदळपाची पंचायती फुडल्यान आनी मिनिस्टरांचे तकले पांया कडेन आदळपाच्यो जावं MLA कडेन आनी हायकोर्ट काडटलो आनी तांकां हे जजमेंट की हें आहा हें तें आहा करून आनी तांकां परमिशनां ग्रांट करतले आनी आमी सफर जाता हितूर. तेंचे कांय वचना. आमचे हांगासर आमचे लागीं स्कूल हांगा आमचे लोक हांगाल्यान पास जाता. फाल्यां हांगा व्हाळाची बुट्टी येता जाल्यार फाल्यां हे आमी लोक सफर जातले. आमी हे व्हाळान बुडून जावं आनी कितें जावं म्हणूंक शकता. हे MLA मिनिस्टर ते आपल्या घरा सुशेगाद आसतले जावं ही डिपार्टमेंटा जी कोण आहा पळय ती. सो हांव मागता लोकां कडेन की हे असले हेका आमी सगळे एक ठामपणे उबे रावपाचें आनी असले येवंक दिवंक जायना. आनी CMA कडेन मागता आनी आमचे गोवा गव्हर्मेंटा कडेन मागता की हे कितें आमच्या आसगांवान जे प्रकरणां आसा हे बेगीच्या बेगीन सुटावो करपाचो. कित्याक ही गरजेची गजाल आसा आनी फाल्यां जर तुमी हांकां जर असल्यांक जर हात दितात जाल्यार गोंयकारांनी सन्मान घेवपाचें
की हे खंयच्याय लेवलाचे हे चल्लां कितें आनी खंयचे कोण दोळे धाकून दूध पियेता पळय हे सगळे गोंयभर लोकांक खबर आसा आनी गोंयांनी गोंयकारांनी सगळ्यांनी आपूण दोळे उगडून हे पळोवपाचे आयज हे जर जालें जाल्यार फाल्यां तुमचे कडेन तेच जातलें